माझे नाव उल्हास कावडे. आज तुम्ही पळयता कसैल्या ह्या रस्त्याचेर एक ॲक्सिडंट झाला आणि आत्ताक एक मनीस गाडयेपणा पडून सोपला आणि हे ट्रक जसे धावून येतात हाजेर कांयच कंट्रोल ना. हांगा एक फॅक्ट्री आसा तेंचे ट्रक स्कुला फुडल्यान हो ॲक्सिडंट आसा तरी आज स्कूल चालू ना, कितें जावपाचें सांगपाक शकना. आणि आज तुम्ही पळयता पुलिसांनी इतलो हावभाव केला की कांयच मार्किंग ना, पंचनामा करनासतना बॉडी काढून गेल्या ते. ताज्या फाटल्यान तेजी फॅमिली आसा, दोन भुरगीं आसा, बायल आसा, हेजे कितें जाते हेजो सुद्दां विचार करनासतना हे आपली बॉडी काडल्या आनी गेल्या, कोणाचें कांय आयकना हांगासर. तुमी मुद्दाम थंय पळोवपाक शकता, थंय मार्किंग ना, कांय ना, पंचनामा अजून जाल्लोच ना, पूण बॉडी काडून गेले. हायवे न्हू आनी इतल्या बारीक रस्त्यार अश्यो गाडयो फास्ट चलोवन लोकांक अशें मारून उडोवपाचो हो एक प्रयत्न चल्ला. हांव सीएमा कडेन मागता की तेणी जाणें करून लक्ष काडचें, कित्याक मोठे लोक जेन्ना मोठ्या लोकांच्या गाडयेपणा बारीक लोक मारता तेन्ना कांय तेंकां तेंचो पळोवपी वासपूस करपी कोण आसना. आयज ह्या दोन भुरग्यांचे फुडें कितें जातलें हें मातशें सगळ्यांनी गोवोरमेंटाक. एक दोग जाण आशिल्ले, एकटो हें आलो, दुसरो हॉस्पिटलान आसा. खंय गेल्ले ते, खंय गेल्ले, कितें कितें कळयलें, खंय गेले ते? वाट पाडपाक वयताले दोगूय. हय दोगूय. ते खंयचे? ते हांगासर रुमार रावता, चेडू हांगचे गोंयचे. म्हाजें नांव सुरज गरोडे, हांव हांगा गांवठण पिळग्या प्राथमीक शाळे कडेन आसा. तुमी हांगासर पळयलें आसतलें हांगा एक ॲक्सिडंट जाल्लो आसा, एक ट्रक आनी एक स्कुटी मदीं ॲक्सिडंट जाल्लो आसा आनी एकटो एकटो फॅटल जाल्लो आसा. दुसरें सांगपाचें गजाल म्हटल्यार कितें, हें जर रोडाचें पोजिशन पळयलें जाल्यार एके सायडीन सामकें शार्प टर्न आसा, ताका लागून गाडी किदें येता तें नेटान येता हांगासर गाडयो. आनी दुसरे दोनी कडेन शार्प टर्न आसल्या कारणान कितें जाता, ॲक्सिडंट जावपाचे खूब चान्सीस आसा. हे हो आयचोच अशें न्ही, हेच्यान पयलीं दोन तीन फावटी हांगा ॲक्सिडंट जाल्लें आसा. आनी हो नॅरो रोड, हांगा लागींचो एक पेवर हें करपाची फॅक्टरी आसा, ताका लागून हें हांगासर हॅवी ट्रक चलता. आनी हांगासर अशें आतां शाळा बी आसा मागीर अशें सायनबोर्ड अशें कांयच ना, कारण हांगा एक प्राथमीक शाळा आसा तिचे कडेन हांगा सायनबोर्ड खरें म्हटल्यार आसपाक जाय आसली, तशें हांगासर कांयच ना. ताका लागून कांय वेहिकल इवन स्पीड ब्रेकर सुद्दां आसपूंक जाय आसलो कितें शाळा म्हणटकूच, तेवूय तशें कांयच ना. हांगासर ग्रामीण भागांतले लोक आनी खंय कॅज्युअल वर्कर लोक आसा ते हांगासर वता, हांगासरल्यान पास आवट जाता तेन्ना ते आपल्या कामाक लागून बेगीन वता. हो आतां फेटल जाला तो आपल्या भुरग्याक कितें पावपाक वयतालो, तशेंच कामाक खंय तरी वयतालो ते. दोगू जाण नाल्ल पाडपी म्हणून आसा आनी तेगेर काही दोन भुरगीं आसा आनी तो फेटल जाल्लो आसा. ही जी आतां गंभीर परिस्थिती जाल्ली आसा आनी हांव हेजे कडेन मागतां की तेंच्यांनी गोवोरमेंटा कडेन की ही प्राथमीक शाळा आसा तेजे फुडल्यान हे स्पीड ब्रेकर घालचे. स्पीड ब्रेकर घातलेले ना आनी शार्प टर्न आसा हांगासर. शार्प टर्न आमी इवन पंचायतीक सुद्दां कितले फावट सांगले, एक फावटी ते शार्प टर्न आसा तें मातशें कट केल्लें, कितें झाडां बी पडटालीं हांगासर. ताका लागून हांव गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट, जे जे काही शाळा आसा थंय एटलिस्ट हें घालचें म्हणून, कितें स्पीड ब्रेकर घालचे आनी रिबल्स घालचे, जेणे करून जे कोण टू व्हिलर आसा स्लो येतले. अशें हांव गोवोरमेंटा कडेन अशें उलयता, तेंचे कडेन बारीक बारक्यान लक्ष दिवचें. पळय टर्न आसा हो रस्तो खरेंच मातसो डेंजर आसा आनी ज्या स्पिडीन गाडयो येता मातशें डेंजरस आसा. आमी ऑलरेडी एक वर्सा पयलीं डेप्युटी कलेक्टराक हांगा स्पीड ब्रेकर घाल आनी मातसो रस्तो वायडनींग घे म्हणून आमी ऑलरेडी दिल्लें आसा, कारण स्पीड ब्रेकर घालप हे पंचायतीच्या हितूर पडना. कळ्ळें? आनी आमी ऑनरेबल एमएलएकूय लॅटर दिल्लें आसा आनी ते चालू आसा, प्रोसेस चालू आसा. पूण आयज हो फॅटल ॲक्सिडंट जालो पळय ती खरी वायट गजाल जाली, कोणाचें जावचें न्ही अशें. लोकांचो बोवाळ आसा हांगा, लोकांचो बोवाळ म्हणजे लोकांनी पळयला की हांव तो स्पॉट येयला. कळ्ळें? हांव येयलो ना तो PSI म्हणजे बॉडी व्हरपा जाय व्हरपा जाय म्हणटालो. कळ्ळें? हांवें म्हणलें फॅमिली घेवनी जाल्यार तो म्हणपा लागलो ना आतां व्हरपा जाय म्हणून. पूण ते लोक म्हणटा आसतले की पंचनामा करचे, आतां पंचनामा भरयता न्ही बॉडी व्हरोन म्हणून लोक म्हणटा आसतले तशें. पूण पयलीं गरज आशिल्ली, प्रोसेस तुका खबर आसा न्ही, तशें इतलें अर्जंट कितें हो नॅशनल हायवे नाशिल्लो इतली बॉडी उखलपाकूच. कितें बोवाळ जातलो म्हणजे बॉडी उखल्ले काय, कितें वयल्यान तेंकां प्रेशर बी येयला काय खबर ना म्हाका. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.